राज्यात अपघाताच्या आकड्यांनी भर पडत असा। मंगळारा रातीकडेन म्हापशागिरी NH66 चेर भिरांकूळ अपघात घडलो। गाडयेच्या ड्रायव्हराचो ताबो सुटिल्ल्यान ताणे लायटीच्या खांब्याक धपको दिलो आणि गाडयेचो चुरो जालो। या अपघातात ड्रायव्हराक किरकोळ दुखापत जाल्या, ताका हॉस्पिटलात व्हरून घातला। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। गोय राज्यान अपघातांचे प्रमाण बरेच वाढिल्ले आसा। या अपघातान कोण ना कोण आपलो जीव वगडावन बसता। इतले अपघात वाढिल्ले आसा की दिसान एक ना एक आमकां घडणूक अशी आयकपाक येता आणि पळोवपाक मेळटा। गिरी हायवेचेर जो ग्रीन पार्क आसा तो हायवेचेर वॅगनर कारीचो एक्सिडेंट जालो। या अपघातान जो कार चालक आशिल्लो त्याचो गाडये वयल्यान ताबो गेल्ल्यान हो सेल्फ एक्सिडेंट हांगा जाल्लो आसा। या एक्सिडेंटान जो चालक आशिल्लो तो इंजर्ड जालो, तशेंच त्याच्या गाडयेचे बरेच लुकसाण जाल्ले आसा। हे जे अपघात आसा दिसान दीस इतले वाडला की खंय ना खंय ह्या अपघातांचेर आयज एक्शन घेवपाची गरज आसा। बिकॉज हे जे गाडयो आसा, हे जे रस्ते आसा तेंचेर खंय तरी रमलस नाजाल्यार हे एक्सिडेंट अवॉइड करपाक खंय तरी स्पीड ब्रेकर नाजाल्यार रमलस आयज घालपाची गरज आसा। ह्या एक्सिडेंटान जो चालक आसा तो एका इंजरी जाल्ली आसा आनी ताका हॉस्पिटलान एडमिट केल्लो आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खणगांवकार आनी निखिल जल्मी।